आमच्या परसवाड्या ही पंचायतीचे सरपंच तसेच डेप्युटी सरपंच आणि तसेच म्हणजे सगळे मेंबर्स तसेच गावचे भाव आनी भयणांनो आयज परसवाड्याचो म्हाका दिसता जो आयज हो रोड आहा हो रोड म्हाका दिसता इंटरनॅशनल पासून हो रोड पावलेलो आहा कित्याक जेन्ना हो रोड आसलो पळय तेन्ना ह्या रोडाक खऱ्यांनीच गरज आसलेली कित्याक ह्या रोडाचेर लोकांक दिसन आसले कित्याक जेन्ना उदक भरताले पावसाळ्या टायमार लोक खूब जाण पडले बी म्हाकाय खबर आहा कित्याक तो प्रोसेसूय आहा तो प्रोसेस हांवें करून हेच फास्ट करून घेतलो आनी ह्या रोडाक लागून म्हाका दिसता खूब जाण येवन भायले पासून हांगासर येवन तेंच्यांनी हांगासर ताटा पासून घेवन लोकां कडेन भीक मागली कट्टी घेवन कट्टी म्हणना कित्याक ते बी आमचेच गांवचेच ते तेका लागून म्हाकाय ते वायट दिसलें कित्याक भायले येवन हांगासर तुमी हें करतात पळय तुमच्या गांवांत तुमी पयलीं कितें सुदारणा जाल्या पळय ती तुमी गांवचे पळोवचे पेडण्याचें तुमकां कोणाक लक्ष दिवपाची गरज ना पेडण्याचो आमदार हांव तो समर्थ आहा आनी पेडण्यान तुका डिवेलप करपाक हांव खूब फुडें आहा म्हाका दिसता तेका लागून हांव तुमकां सगळ्यांक सांगूंक सोदता जे पळय आयज पेडण्यान हो रोड ह्या रोडाक लागून इतले येदे व्हडले खुबशे न्यूज जाले ह्या रोडाक लागून तांकां आयज हे जे पळय आमच्या परसवाड्या तांकां आयज तो तांकां न्याय मेळ्ळो आनी जे हांवें पळय आमच्या डायनॅमीक CM तेणी आयज म्हाका ह्या रोडाकूय लागून एज फास्ट तेणी बरो सपोर्ट दिल्लो आसा आनी तेणी हो जाता इतलो फास्ट हो रोड तेणी हॉट मिक्साक हो आमकां हे करून दिल्लो आसा पास करून दिल्लो टोटल कितलो एस्टिमेट आहा अमाउंट टोटल एस्टिमेट 199 lakhs टोटल केन्ना हॉट मिक्स जातलो आयज काय खंय हे दिसा आज हांगासर उपस्थित आहा आमचे आमदार पेडण्याचे तशेंच आमचे मेंबर्स सरपंच तशेंच गांवचे आमचे लोक ह्यो आयज रोड म्हटल्यार सगळ्यांच्या तोंडान म्हणटा तशें सारको रोड केन्ना जाता सगळीं आमकां परतून तेच विचारताले खरें म्हटल्यार हेचे सगळे श्रेय हांव आयज आमदाराक दिता की इतल्या वर्सां जालीं लोकांक हो रोड जावंक नासलो सो आयज आमदाराच्या हेतून तो रोड जालो आनी आमच्या ग्रामसभेक सुद्दां हो खूब इश्यू जातालो सो खरें हांव मनानसून सराक आमचे थँक्यू म्हणटा की एक आमच्या तकलेर जे एक वजें आसलें की रोड केन्ना जातलो करून तें आमचें वजें आयज मातशें कितें तरी कमी जालां तशेंच हेच्या फुडें सुद्दां आनी जितलीं कामां आसतलीं ती सराच्या हेल्पान सगळीं जातली हांव लोकांक इतलेंच सांगूंक सोदता मिडियाच्या माध्यमांतसून की उकल्ली जीप ती लायली ताळ्याक करपाचें न्हू केन्नाच कित्याक जे आमची जी कामां आहा तांकां सर्टन प्रोसिजर आसता ते प्रोसिजरान आमकां वयचें पडटा अशीच आमी जर कामां करीत रावली जाल्यार सराचें नांव तुमी अशीच फुडें काडा कित्याक सराक परतून सगळीं जाणां म्हणटा हे कितें करतलो अशें केन्ना म्हणूंक जायना कित्याक सरान जाता तितलें डेली कितें ना कितें काम हो करीत आहा तुमी पयले आसतले काल आमच्या हांगासर ट्रान्सफॉर्मराची खूब गरज आसली तो ट्रान्सफॉर्मर सुद्दां सरा खातीर जाल्लो आहा तसो हो रोड सुद्दां आनी हेच्याकून आनी बरी कामां जातली इतलें सांगता आनी धन्यवाद पूण सद्या इल्ल्या दिसा 12 वर्साचे 12 म्हयने रस्तो चालू करतात ते आनी सारको करतात ते खड्डे पडलेले आता कितले फावटी जाले 4 फावटी जाले आई त्या दिसा तुम्ही पैसे घातलेले खबर आहा तुमकां हां आयज रस्ते हे जातात हॉट मिक्स जातात कितें सांगतात कितें जाता जाल्यार बरें जालें न्हू हे खड्ड्यांनी कितलो लोक पडला जाल्यार बरें जालें ओके ते कितले 2 वर्सां रावता का 6 म्हयने रावता ते पळोवया आता न्हू आई तुमचें नाव कशें माझे नाव यशस्वी यशवंत मराठे थँक्यू म्हणटा कित्याक आमकां ह्या रस्त्याची खरीच गरज आसली लोक आमकां सदांच सांगताले की हे रस्त्याक प्रॉब्लम आमकां लोक पडटाले पावसाच्या दिसांनी हांगासर उदक येतालें आनी खड्ड्यांनी लोकांक दिसान आसलें आनी आमच्या ग्रामसभेको इशू जाल्लो की आमचे रोड केन्ना जातलो आमी सरा कडेन उलयली सरान आमकां सांगलें हांव तुमचो रोड करून दितलो आनी सरान आमचे तयार केल्ले तशेंच आमच्या PWचे जे येयले काय हांव थँक्यू म्हणटा तशेंच तुमकां टोटलांकूय हांव थँक्यू म्हणटा कित्याक तुमी आमकां खूब साथ दिले की हांगासर काम करता थँक्यू बाकी पेडणे पर्यंत खूब डिमांड आशिल्ले रोडाक लायक केन्ना हॉटमिक्स जातले लोकांचे प्रॉब्लेम आसले ग्रामसभेन विचारलो आज आमकां सरान हें हॉटमिक्साचें हांगा इनॉग्रेशन केल्लें आनी हांव सरा कडेन मागता की रोड सायडीन जी डिसेंटरींग आसा ती सगळे लोकांक मातशें प्रॉब्लेम जाता बसींग बी ते सुद्दां मातशें ते PWDC साहेबाक सांगून ते करून घेवपाचें